नमस्कार, हांव कार्बिना बारबोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता. 32 वर्सांचे पिरायेच्या चंद्रिका उर्फ गब्बर साबानीच्या कुणाचे केशींत ओल्ड गोवाचे पुलिसेक आताक पुरावे लागल्यात ताच्या वेल्यान ह्या कुणां संबोधान 4 जाणांक पुलिसांनी सांपडायल्यात. हो कोण उत्तर प्रदेशांतल्या मिर्जापूर वाठारांत आसलेल्या भाटाच्या झगड्याक लागून जालो अशें म्हणटात. ऑगस्टाचे 23 दोग गुन्यांवकारांनी खून करून मारलेल्या चंद्रिका उर्फ गब्बराक पयलीं पर्वरी एका घरांत परत परत बरोच मोडयलो आनी तो ताका आलोना दोलोना दिसलो. तो मेलो अशें ताका दिसतच तांणी ताका गावडलीच्या पुलांत ताण कुंवरजुंयच्या काणालांत उडयलो. ताचे मोडे 4 दिसां उपरांत कोरमोले उदकान मेळ्ळें. पीसीआर परवरिंग पीसीआर मंजी के थ्रू हमें कॉल आया था डेड बॉडी फ्लोटिंग सो इन करमाली एरिया रिवर में. तो यस्टरडे इवनिंग वी टुक द बॉडी और उनको पोस्टमार्टम के लिए भेजा and we had registered an EOD and postmortem में it was opined that prima facie looks like a case of murder because body को बांधा गया था and एक stone पे बांधा गया था and there were some injuries also. So we have registered a case of murder and what we found out, like we actually found out in other police stations where there was any missing. So we found out that in Parvarim there was a missing person. Immediately हमने उनके जो missing file किया था उनको बुलाया and he turned out to be the brother of the deceased. तो there was a tattoo on his hand, तो उससे वो identify किया. The deceased का नाम है चंद्रिका एलियास गब्बर. He is basically from Mirzapur in UP but keeps coming and going in Goa. Painting का business करता है. तो ये क्या हुआ कि ये जो विक्टिम है, विक्टिम एक्चुअली बिलोंग्स टू मिर्जापुर. ही हैज अ बिग प्रॉपर्टी इन मिर्जापुर, फैमिली प्रॉपर्टी है. उस फैमिली प्रॉपर्टी में इनके कजिन ब्रदर्स के साथ झगड़ा हुआ. तो ये जो विक्टिम है, विक्टिम ने कजिन ब्रदर के फादर को वहाँ पे मिर्जापुर में देयर वाज ए फाइट इन विच ही क्रिटिकली इंजर्ड द एक्यूज पर्सन's फादर. तो उसमें वहाँ पे कन्फेशन में ये बोला कि देयर वाज एन एफआईआर ऑन द एक्यूज्ड. कन्फेशन बोला एफआईआर हैज बीन वाज रजिस्टर्ड इन मिर्जापुर एंड द विक्टिम वाज अरेस्टेड आल्सो. सो उसी टाइम वहाँ पे जिनको ये लोगों ने पीटा था, इस विक्टिम ने पीटा, तो उनके बच्चों ने जहाँ पे इधर रहते बोला कि वी विल टेक रिवेंज ऑन यू. So what happened was like once this person came back to Goa, ये जो accused 3 brothers है, उसमें जो number 2 brother है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक प्लान बनाया. प्लान बनाने के बाद he called this victim to a place. फिर वहाँ से इनको लेके अपने घर लेके गया and in that house he started beating. This happened on 23rd को 2 बजे से at least till evening they 2 brothers started beating the victim and out of this torture this person reported to be died or they found to be motionless. After they found the body to be motionless, these people planned how to dispose the body. Then they bought a stone and they bought some drill items and all और thread व rope खरीदा और rope को उस stone के ऊपर बांधा. स्टोन के ऊपर बांधने के बाद एक कार किराए पे लिया. किराए पे लेने के बाद उस कार में दे टुक द बॉडी एंड दे टुक इट टू गोंदली ब्रिज में लेके गया. जिसमें अभी पता चला कि इसके एक तीसरा भाई है, 3 ब्रदर्स. तीसरा भाई है, उसने ही वर्कड एज ए स्काउट सो दैट नोबडी इज चेकिंग. फिर उसको वहाँ पे ब्रिज में गया. ब्रिज में जाने के बाद बॉडी को वहाँ पे फेंक दिया. तो सिंस द बॉडी वाज एक्चुअली स्टोन में थे तो इट वेंट डाउन. बट आफ्टर द डिकम्पोजिशन बेसिकली क्या होता है कि द गैस एंड ऑल स्टार्ट्स ब्रॉड एंड इट स्टार्टेड गोइंग अप एंड डाउन. So in between the body was coming up, in between the body was going down. So some people saw, but nobody informed. Then when I told earlier, somebody informed it, and we found that we were trying to take up the body, but the body was not coming because it was tied to the stone. So it took some time.
But when we recovered, because of the investigation of PI Satish and his team under the leadership SDP of Panji Sudesh, after sincere efforts, they found out traced the identity of the person, and within some time they were able to crack the cases. इस्कॉलान फिजिकल एड्युकेशन शिकोवप्यान आपणाचे कुडीचेर आत घालपाची कोडू गोडणे उपरांत वयर सकयल करपी हाल चाली जातच मडकयच्या इस्कॉलान शिकतल्या त्या चेडवान 1 म्हयनो अदीक जालो इस्कॉलाक वचपाचें सोडले. ही घडणेक लागून मोनाचेर वांकडो प्रभाव जालो देखून तिचे ल्हान भोवणीनूय इस्कॉलाक वचपाचें बंद केलें. हे घडणेची बोडी आसलेल्या चेडवान आपणाच्या हातांनी कंप्लेन बरोवन सोमारा दीस मादोच्या पुलीस स्टेशनार दिली. ह्या वेळार तिच्या सांगाता तिचे आवय बापूय आसली. त्या कंप्लेनांचेर आदारून पुलिसांनी त्या फिजिकल एड्युकेशन शिकोवप्याक चवकशी खातीर पुलीस स्टेशनार आपयला. की अशें जेन्ना हॅरेसमेंट जावं मॉलेस्टेशन हे जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना जे तकलेर बसता पळय ते सगळ्यांक येता. आनी आयज जेन्ना ती कंप्लेन ते चली भुरग्यान धाकटे चली भुरगे आशिल्ले ते मायनर चली भुरग्यान कंप्लेन मॅनेजमेंटा कडेन केल्ली. जवळ जवळ म्हयनो उलटोन गेलो पूण व्हडलीशी एक्शन कांय जावना. आयज अशी परिस्थिती येयल्या की ते चली भुरगें आसा आनी तेजी भयण ते स्कुलाक वचपाचें बंद जाल्लें आसा. तरी सुद्दां तो थंयचो जो PT सर आशिल्लो तो आजून थंय स्कुलाक येता आनी तेजेर कांयच व्हडलेशें आयज पर्यंत जावना. एक लास्ट ऑप्शन एक लास्ट होप म्हणून ते चली भुरगेन स्वताचे हँडरायटिंगान आयज कंप्लेन माड्डो पोलीस स्टेशनाक केल्ली आसा. आनी आमी एज अ रेवल्युशनरी गोवन्सान तांकां सपोर्टूय केल्लो आसा. आनी ही केस स्ट्रॉंग घेवपा जाय आनी हे केसीन भरपूर तांकां न्याय मेळपा जाय. हेका लागून आमी हांगा येयल्ले आनी तांकां रिक्वेस्टूय केल्या. PI नाशिल्ले पूण PI साहेबा लागून आमी हांगा वेट करतले कित्याक FIR आमकां आतां कॉपी मेळपा जाय म्हणून. कित्याक हो जो PT सर आसा तेणें हेज्या पयलीं अशें इन्सिडंट जाला म्हणून आयकलां आमी तेजे कडल्यान. आनी कोण तरी फुडें सरता ह्यो गजाली सादेपणान भुरगे तरी फुडें सरना आनी तेका लागून तेका आमी बॅक करपा जाय. हे हितूनच्यान आमी हांगा रावतले FIR कॉपी घेतले कित्याक हेज्या पयलीं तेणें अशें केल्लें आसा खंय. आनी पॉलिटिकली तो खूब स्ट्रॉंग आसा. ते पॉलिटिकली तो खूब धमक्यो दिता हेवूय आयकलां. तेका लागून हांव मागता तशेंच बाकीचे जे पॉलिटिकल मेंबर आसतले जावं आमचो खासदार आसा श्रीपाद नायक तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता श्रीपाद भाऊ तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता कित्याक एक आयकलां की तेजें खंय तरी ते स्कुला कडेन सामकें स्ट्रॉंग नातें आसा म्हणून तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी भितर इंटरव्यून जावचें कित्याक ह्यो केसी बारीक न्ही. आनी हे भुरग्याचेर जो परिणाम जाता तेका लागून आमी मागतले की तेका कावन्सिलिंगूय जावपा जाय भुरग्याक. की आयज ती परिस्थिती ते गेल्या तेजे एकेडेमीक लॉस जातलें जाता पूण फाल्यां सकाळीं तेजो विश्वास कोणाचेर उरपाना. तेजे मामाचेर उरपाना तेजे काकाचेर उरपाना कोणाचेर उरपाना. हे केसी अश्यो पळयल्ल्यो आसा फाटल्या हितूनच्या. म्हणून आमी मागता की हेजेर सामकें स्ट्रॉंग एक्शन जावचें. आनी जर एक्शन जायना जाल्यार आमी तांकां अल्टिमेटम दितले कित्याक हो पॉलिटिकली बॅकग्रावंड आसा ते आमी आयकलां तेजे तो खूब पॉलिटिकली स्ट्रॉंग आसा. आनी हेज्या पयलीं ताणें खूब जाणां धमक्यो दिल्ल्यो आसा. हेज्या पयलीं ताणें खूब जाणांक धमक्यो दिल्ल्यो आसा की आपूण अशें अशें करतलो तुमचें हें तें करतलो म्हणून. तेजे पॉलिटिकली धमक्यो त्यो घरांत दवरी. हेज्या पयलीं खूब जाणां पळयले आमी. आतां आमी भितर जेन्ना पडटा तेन्ना फाटीं सरपाक पडना. आयज आमी फुड्यान रावतली तेंच्या जे फॅमिली आसा तिवूय आमचे बरोबर आसा फॅमिली. तांकां जे तेंची आयडेंटिटी प्रिवेल जावपा येना ते लागून तांकां आमी थंय भितर बसोवन दवरल्या. फूल फॅमिली तेंचे बरोबर आसा. थंय चली भुरगे हांगा आसा ते आयडेंटिटी तेंची भायर सरपा येना म्हणून तांकां आमी थंयच दवरला. आनी आमी मागता की हेजेर स्ट्रॉंग एक्शन जावची. आयज आमचे हेजेर व्हडले व्हडले नारे दिता बेटी बचाव बेटी हें करून ते नारे दिता तेवूय आयज सत्यान उतरपाची गरज आसा. तशेंच हें जें घडलां तें वायट आनी ते वायट कृत्याक लागून आमी निशेध व्यक्त करता. हांव तशें मागता आमच्या वांगडा जे आमचे CEC मेंबर आसा तेवूय खूब जाणां आसा. मागीर यूथ विंगाचे मेंबर आसा. मागीर आमचे वुमन्स विंगाची प्रेसिडेंट आमच्या वांगडा आसा. तशेंच तेंचे मेंबर आसा. तेंचे कडेन मागता की तेणें जे सेन्सिटिविटी कित्याक तीय पयलीं टीचर आशिल्ली वुमन विंगाची देवदिता मॅडम तिणें तेजेर 2 उतरां सांगची. बसोवन ह्या भुरग्याची इन्क्वायरी जावपा जाय आसली ती जावंकूय ना. इस्कॉल म्हणल्यार सेकेंड होम आनी कसली सेकेंड होम जाली ह्या भुरग्यांक. इनोसेंट भुरगें कोणाचें तरी वाडटलें भुरगें खूब दूख लागता हें आयकपाक. आनी अशें जावचें न्हू. बेटी बचाव बेटी पढाव खूब नारे आयकल्या पूण ते खरें जाता काय ना हें आमी चिंतपाचें सगळ्यांनी. ते बरें. तुम्ही NGO कोणा कॉन्टॅक्ट केला? ना अजून करूं ना. 23 म्हणजे आज मॉलेस्टेशनच ना हय हय पोस्ट एक्टाचो आमी स्ट्रॉंग हें आसता म्हणून मागता. एक्चुअली ते इवन सेक्शुअल हॅरेसमेंट जात न्ही म्हणजे ते सारके. आनी ते पण तेणे म्हाका दिसता चलयेन घेवन आपल्या आवय बापायक सांगलें की टिचरीन जे केलें. ओके.
ते डिस्टर्ब जाले खूब डिस्टर्ब जाले ते बरें शिकपी भुरगें ते स्पोर्टान पार्ट घेवपी आनी पी टिचर न्ही तो सो थिंग्स जाताले तर ना थंय हात लावप बी स्पोर्टान पार्ट आनी भुरगीं चड भुरगीं जाता आतां तशें तेका आवय बापूय आसा न्हू चलयेक आवय बापूय स्वतांतल्यान कंप्लेन केल्या हां बरें भुरगीं हांगा आसा ते काम हे आसा ते डिस्क्लोज कर दादल्या कडच्यान दुडू भायर काडपाचो धंदो कोत्तात अश्यो दिसपी दोग वस्तुऱ्यो दादल्या कडच्यान इश्टागत जोडलेल्या पोरी कोत्ताल्यो उपरांत ताचे कडच्यान दुडू भायर काडपाचो प्रयत्न कोत्ताल्यो आनी दिना जाल्यार ताचेर बलात्काराची केसी घालतल्यो म्हूण सांगून भियेताल्यो अशें करपी दोग वस्तुऱ्यांक कालंगूटचे पुलिशेन सांपडायल्यात असलेच परिस्थितीक सांपडलेल्या गुजराताच्या किरण पाटेलान कंप्लेन कोत्तस कालागूटचे पुलिशेन पुलीस इन्स्पेक्टर किरण पाटेलाच्या फुडारपणा खाल त्या दोगूय वस्तुऱ्यांक सांपडायली आपणा शिवाय भावनागारची आनीक एक वस्तुरी विश्वजीत गोहील वावुत्ता हिवूय गजाल ताणी उक्ती केली. It was a joint effort of Kolwale PI Vijay and Kalangut police station team under Paresh. Basically what happened was like this month, 23rd of this month, there was an FIR registered in Kolwale. This may one victim girl came and told the police like she was being raped by a person from non-Goan person. And on that FIR we had registered and also on that complaint we had registered an FIR and accused was arrested. The inspector in charge of the Kolwale police station, Mr. Vijay, he actually started investigating deep into the case, and when he found out that these people, this complainant, this case may complainant, she is appearing to be complainant in different matters. She is complainant in another case which was registered in anti-human trafficking. And she is basically a Gujarati, so he contacted some of his friends in Gujarat police, and Gujarat police also conveyed that these same persons are complainant in different FIRs. Then at the same time, we got a complaint. In the morning we got a complaint from a businessman from Pune saying that the same set of people actually had extorted money from him, saying that they will accuse him in a rape case. So immediately we found out that these people are doing multiple FIRs in Gujarat and Goa, and we registered based on the complaint of that businessman. We registered FIR. We have arrested 2 ladies and 1 man who are actually running a racket, extorting businessman, saying that they will be arrested. They will be arrested under the rape law. Saying that they were raped by these women, were raped by this businessman. So now after we started investigating, we found out that they are actually victims in Kolwale. There are 2 cases in Goa and 2 cases in Gujarat, and in one more case in Gujarat, one of the lady victims which we arrested today, she is also a witness in a rape case. So prima facie it looks like these people are running a racket, and we actually registered an FIR, and since they are required for custodial interrogation, we have arrested, and we will tomorrow produce before the. So how many persons are arrested? We have arrested 3 people, 2 women and 1 man. And in Gujarat, as of now, we got 2 FIRs in which both these victims are involved, and 1 more FIR in which one of the victims, one of the accused now, has acted as a witness in that case. So total 5 cases and 1 complaint. Is there a possibility of them being involved in other states also? We are exploring. We are finding out. We are in contact with Gujarat police. We are getting more details. We have actually raised this issue to Gujarat police. Gujarat police will give us more details, and based on that, further investigation will find out. So one question. See, most of the cases which are these criminal offences are. No, it's about the offence where it is registered. So this has happened in Gujarat also. This has happened in Goa also. In these cases, both the accused as well as victims are outside Goa. सोरो पिवन वो सिटीदा भायर घालपी अशें कितेंय खावन गाडयो चलयतात तसल्यांचे केसीक गोंयचे पुलीस पयलो जागो दिता अशें सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस ट्रॅफिक अक्षता कौशलान मुगडारा दीस सांगलें. तसल्यो केसी सांपडटच पुलीस ताचेर रोखडोच उपाय घेवंक चतूर आसतात अशें ताणीं सांगलें.
सोरो पिवन चलयता ताचे आड पावलां उबारूंक साबार उपाय चालीक लायले आनी हे प्रयोग फुडें चालूच उरतले अशें कौशलान बोर दिवन सांगलें. वचत त्या जाग्याची जागृताय तयार करूंक सगळ्याच जाग्यांचेर अकस्मात चवकशी करतले अशेंय तांणी सांगलें. ट्रॅफिक सिग्नलां आनी कायद्याची जागृताय हाडूंक गोंयचे पुलीस इस्कॉलांनी आनी कॉलेजींनी शिकप्यां मदें मिसळ जावन जागृतायेच्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात अशेंय ताणें फुडें सांगलें. Therefore, one of our priorities, Goa Police, is to ensure that we take action on anyone who's found to be driving their vehicles under the influence of either any alcoholic substance or any other intoxicant. And whenever we will find such instances, we will take lawful action as has been prescribed. And as part of these, as a step in this direction, we've been regularly taking action on drunken driving. In no way the idea of the traffic police is to discourage the tourists. We would rather we want everyone who comes to Goa to have a good time, but they should also remain safe. What we are doing is that we are trying to keep it a daily exercise. हमारा ये ब्रीफिंग्स के अंदर जो हमारे PIs को ब्रीफिंग है और PIs का अपने नीचे के स्टाफ को ब्रीफिंग है, वो यही है कि इसके ऊपर रोज एक्शन होगा और we are also have built in a surprise element into it. We don't want that the action should happen at the same place every day, but it should happen at different places with least inconvenience to people. The idea is that people should not be inconvenienced in the exercise of doing chalaning, but chalan should happen by ensuring that tourists and everyone finds themselves completely welcomed in Goa. Is that almost on a regular basis हमारे जो PIs हैं are going to schools and colleges and they are having regular interaction with students and with college students and school students, and they are educating them about the rules, they are educating them about what not to do while driving. So इससे we will find a lot of change which is happening. Devendra Kankar for Herald TV. फोंडें तालुक्यांतल्या एका इस्कॉलांतल्या फिजिकल एड्युकेशन शिकोवप्यान दोग चेडवांचेर कुडीचेर हात घालो म्हूण आलीस उजवाडाक आयले. पूण त्या इस्कॉलाचे कारभारी त्या शिकप्याक उक्तेपणी सांबाळपाचो यत्न करतात. दोग शिकपी चेडवांचे कुडीचेर हात घाललेल्या शिकप्याक इस्कॉलाचे कारभारी उक्तेपणी सांबाळटात जाल्यार गोंयची इस्कॉलां सुरक्षीत आसात ओ ना असो प्रस्न टीम हेरल्डान साबार गोंयकारां कडेन विचारून तांची मोतां घेतली. ती मोतां स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार दवरता. It was very shocking to know through the Herald newspaper एक PE टीचर विश्वास म्हणलो and हुई विश्वासघात केला हे भुरग्यांक दोग जाण स्टुडंट्सालो. He has been alleged to have molested these children, school children. आणि more than 2-3 months जाले एक केस तेजी रजिस्टर जायना. आमडा ओके, it is a sensitive issue. The police also should handle sensitively. But preliminary investigation त्या भुरग्यांको जायन एक iota of doubt देखून मेट जायतू that they have been molested, then this type of teachers has to be arrested. Pokso लावपा जाय तांकां. I don't know why so much delay. And वयले त्या दोगे भुरग्यां स्कुलान भायर काडले. आता what can we do as parents or as teachers or school authorities? All school authorities, including the tuition classes, they should have cameras all over in their rooms, all over the school premises. And थोडे एरियाक कॅमेरा लायनाय आनी हे थोडे PE टीचर पळय ते त्या पॉयंट्सांचे एडवांटेज घेताय. कित्याक रिसंटली एक अराउंड 3-4 years बॅक मुजे बरें एक मॅटर येयल्ले. एक PE टीचरूय ताका तेच पर्टिक्युलर रुमान वतालो, स्टोर रुमान, आनी थिंग त्या भुरग्यांक व्हरप, त्या चेडवांक हांगच्या बसोवप. आनी ह्यो 2 केस मुजे बरें नोटिसा हाडले. बट बिकॉज ऑफ सम पेरंट्स प्रेशर दे डिडंट वॉन्ट टू गो अहेड. असो जाता. बट एटलीस्ट द चिल्ड्रन हू आर विलिंग टू गो अहेड, that to at least you will do, no? And you all parents should sensitize their children
Tell the children not to go in isolated places alone. Even whether it is a PE teacher or a doctor or a tuition teacher. See, these are all sensitive areas. गोंयची स्कुलां सेफ आसा काय ना काल जी पळय केस रेजिस्टर जाल्या माड्डोळ पुलीस स्टेशनाचेर अशीच हेजे पयलीं वास्कोय एक केस जाल्ली आनी तितून भितर जेन्ना केस ती कंक्लूड जाली तेन्ना विक्टमाक जस्टीस मेळ्ळा काय एक्युजाक जस्टीस मेळ्ळा हें कोणाक फायनली सारकें कांयच कळना. सो ह्या जेन्ना असल्यो केस्यो घडटा तेन्ना म्हाका दिसता 3 गजालींचेर अत्यंत गरजेन आमी इन्वेस्टिगेट करपाक जाय. पयलीं म्हणटा ती फूल विक्टमाचो जो कोण विक्टम आसा तेजी फूल सायड आयकून घेवपाक पडटली. तितून डीप इन्वेस्टिगेशन पडटलें की खरेंच त्या दिसाक अश्यो गजाली घडल्या काय ना विथ एविडन्स पळोवपाक पडटलें. सेम वे एक्यूज जो आसा तेजी बाजू सारकी मांडून आनी दोगांयची मॅच करून पळोवपाक पडटली. आनी तिसरें म्हणटा ती मॅनेजमेंटाची. समज मॅनेजमेंट असल्या केसींक भितर कसो एक्ट करता तेजेरूय ती फूल केस म्हाका दिसता अवलंबून आसता. आनी मेजर एक इन्सिडंट आतां आमी पळयतात तो की पॉलिटिकल पार्टी असल्या केसीन इंटरफियर जाता. आनी जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टी इंटरफियरन्स जावपाक लागता जावं पॉलिटिकल लिडर्स इंटरफियर जावपाक लागता तेन्ना असल्यो केसी म्हणटा त्यो पॉक जाता कोंकणी लँग्वेजीन. हेंचेर कांयच फायनल कंक्लुजन कांयच येना. पुलीस प्रेशराचेर येता. पॉलिटिकल लिडर्स आसा ते एकमेकाची दुस्मानकी काडपाक सोदता. सो असल्या टायमार विक्टम त्रासान पडटा आनी एक्यूज खंय तरी फ्री सुट्टा. सो तेन्ना पॉलिटिकल पार्टीजान अशें इंटरफियर जावप न्ही. जाता जाल्यार तुमचे महिला विंग आहा तेणी ह्यो गजाली करपाक जाय. जावं एक NGO मुखार सरोन पुलिसां बरोबर ती केस इन्वेस्टिगेट करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता अशेंच करून ह्या केसीचोय सोक्षमोक्ष लागतलो. आनी सेम टायम म्हाका दिसता स्कुलान भुरग्यांक स्पेशली चलयांक एडवोकेट करपाक जाय की वॉट इज अ गूड टच, वॉट इज अ बॅड टच. आनी असले जेन्ना गजाली तेंचे बरोबर जाता तेन्ना इमिजिएटली तेणी आपल्या पेरंट्सांकूय ह्यो गजाली सांगपाक जाय आनी तश्योच टिचरींक सांगपाक जाय जावं फ्रेंडा कडेन शेअर करपाक जाय आनी ह्यो मॅनेजमेंटा कडेन पावपाक जाय. सोमारा दीस बिजली खात्यांतलो एकलो लायनमॅन गांवांत बिजली दिवपी आनी वांगडाच हाय टेन्शन लायन आसलेल्या बिजलीच्या खांब्याचेर काम कोत्ताना दिसलो. हो लायनमॅन बिजलीचें काम कोत्ताना सुरक्षेची कसलीच हातयारां नासतना वावुरतालो तो पळोवंक मेळ्ळो. गांवांत बिजली दिवपी आनी वांगडाच हाय टेन्शन लायन आसलेल्या कांब्या विशीं जाता तितली बेगीन बिजलीच्या खात्यान उपाय घेवचे म्हूण वावुरपी शंकर पोर्जीन खात्याक विनंती केली. फुडाराक कसलीच वायट घडणी घडना जावंक हाय टेन्शनाची वायरां दुसऱ्या जाग्यार आलोवची म्हूण पोर्जीन ताकतिकेची विनंती केली. हाचे पयलीं हाय टेन्शन वायरां कडेन सोमून येवन दोग लायनमॅन ह्या संवसाराक वतरले. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोर्जी आमच्या गोंया खातीर आमी आतां हालीं पळयलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायनमॅन हेल्पर दोग जाण एक्सपायर्ड जाले. आनी एक्सपायर्ड जातकूच मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कोण तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. कळ्ळें तुका, सगळें हात वयर काडटा. सो आतां आमी पळोवपाक शकता ती वयर जी आहा न्हू ती हाय टेन्शन वायर आनी सकयली लोकल लायन जी आमकां घरांक वयता ती. सो म्हाजें म्हणणें कितें, आतां तेचेर तो भुरगो काम करता न्हू कितें तेजो चुकून वयर ते हाय टेन्शनाक जर हात लागलो सपोज जाल्यार गेलो मरे, लायफ पिड्ड्यार मरे तेची. आतां जे JEE, AE आनी EE आहा न्हू तांकां हांव विचारपाक सोदता कित्याक सांग, आय एम नॉट अ इंजिनियर. कळ्ळें तुका की हांव तुमकां सांगपाक, पूण म्हाजी एक रिक्वेस्ट कितें, पयली हाय टेन्शन आहा न्हू ती सेपरेटूच दवरा मरे. लोकल लायन आहा ती सेपरेट दवरा मरे. लोकल लायन आहा ती सेपरेट दवरली जाल्यार सेफ्टीचेर तांकां काम करूंक मेळटा न्हू. एकूच पोलाचेर तुमी ती 2 कनेक्शनां कित्याक दिले? पयशे ना गव्हर्मेंटा कडेन, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन पयशे ना. बाकीचे जाग्यार तुमकां मोडपाक बरे पयशे आहात मरे, कितें रे. आनी तांकां सेफ्टी मेजर जे कितें आहा ते टायम टू टायम दिया मातशें. लायफ रिस्कान घालून ते काम करतात. पॉवर मिनिस्टर तुका रिक्वेस्ट करता, अशें जे वयर डबल एक पोलाचेर डबल लायनी घातलेले आहात हाय टेन्शन आनी सकयल लोकल लायन ती लायनी तेंच्यांनी सेपरेट पोलांचेर घालपाची गरज आसा. कळ्ळें तुका. हांव आशा धरता पॉवर मिनिस्टर आनी AE, JEE आनी कोण आहात हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हेचेर एक्शन घेतले म्हणून. कित्याक सांग, हे अहे जे आहा न्हू हेच्या खातीरूच आमचे लोक जे मेलेत लायनमॅन हेल्पर हेच्या खातीर आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या नेग्लिजन्सा खातीर. देव बरें करूं. मंगळारा दीस सकाळीं ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसाच्या बावट्याकाल साबार कामदारांनी पणजे आझाद मैदानाचेर निशेध मारलो. कामदारां आड तयार केलेल्या धोरणां विशीं कारणां सांगचीं. मिनिमम वेजीस वाडयल्यात त्यो कायद्याक धरून नात. तशेंच वखदां तयार करपी कंपनीन स्ट्रायक करूंक जायना अशें थारायलां. ताचे आड तांणी निशेध मारलो. आपूण काम नोकरी कोत्तले कंपनीक कडच्यान आपणाक बरे पागार
आनी हेर सवलती दिवच्यो अशेंय तांणी मागणी केली. आज 29 तारखेक गोंय राज्याचे ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस आयटकाचे जे कामगार प्रतिनिधी आसात ते आज आझाद मैदानाचेर अर्ध्या दिसाचो धरणो करतात. गोंय सरकारान 11 ऑगस्टाक मिनिमम वेजीस जाहीर केल्यो 8 वर्सांनी. 8 वर्सांनी मिनिमम वेजीस दिल्या उपरांत 100 रुपया वाडयले. म्हटल्यार 5 जाणांची जर फॅमिली आसा जाल्यार एक पाव आनी एक बटाट वडो खावपाक 8 वर्सांनी 100 रुपया आनी 307 आशिल्ले 407 रुपया केले. ह्या राज्याचो मुखेलमंत्री ह्या मिनिमम वेजीसाक तोखणाय करता. पूण हो मिनिमम वेज जो आसा ते आमी गोंयचे कामगार आयटकाचे तशेंच बाकीच्या युनियनाचे मानतात की हो मालक धार्जिनो मिनिमम वेज ह्या राज्याच्या मुखेलमंत्र्यान फायनल केला. ताचे पयलीं गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान इंडस्ट्री मिनिस्टर एकठांय जावन एसेन्शियल सर्व्हिस मेंटेनन्स एक्ट एजमा कायदो फार्मास्युटिकल कंपन्यांनी गोंयांत लागू केलो. एजमा म्हटल्यार कितें की तांकां स्ट्रायक करपाचो अधिकार ना, तांकां आपल्यो मागण्यो मागपाचो अधिकार ना, खंयचोच कामगार कायदो तांकां लागू जायना. पर्यायान ह्या सरकारान एका अध्यादेशान फार्मास्युटिकल कामगारांक सरकारी कामगारां भशेन केले, जांकां अजुनूय मिनिमम वेजीस सारक्यो मेळनात, ओव्हरटायम मेळना, कामगारांच्यो बाकी सवलती कायदे लागू जायनात. आनी जेन्ना कामगारांनी उठाव केलो तेन्ना वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटींत ज्या जाग्यार बहुसंख्येन फार्मास्युटिकल कंपनी आसा, कामगारांक जम्मू काश्मीर, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात, सिक्कीम, महाराष्ट्र ह्या राज्यांनी बदली करून ट्रान्सफर केले. खूप जाणांक समरली डिसमीस केले. म्हणजे कायदे शिवाय डिसमीस करप आनी सोडप कोर्टात जाय जाल्यार झगडात. सांगल्यार गोंयच्या इतिहासात ह्या मुखेलमंत्र्याक लज जावपाक जाय. एका एका कंपनीच्यो 100 केशी लेबर कोर्टात पडल्यात. 100 केशी हो म्हाका दिसता जागतीक रिकॉर्ड जाला सद्याक. गिनीज वर्ल्ड बुकांक रिकॉर्ड करपाचो की सगळ्यांत चड इंडस्ट्रियल केसी जर गोंय आसत तर गोंयच्या इंडस्ट्रियल ट्रिब्युनलाचेर आसा आनी त्यो सुद्दां फार्मा कंपनीच्यो. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.